मिस्टर वाघ हांवें आतां ब्रेकींग आमकां आयकूंक येलें की तुवें रेजिग्नेशन दिलें आम आदमी पार्टीचें. कित्याक दिलें? रिजन कितें जालें? रिजन पळय कितें जालां, आमी जे लोकसभा इलेक्शन जेन्ना लडयले तेन्ना इंडिया अलायन्साच्या अंडर काँग्रेस, गोवा फॉरवर्ड आनी आम आदमी पार्टी ह्यो प्रामुख्यान गोंयान आमी बरोबर लढाई दिली आनी कांय प्रमाणात आमकां बरें यश मेळ्ळें. आनी म्हाजें तरी अशें मत आशिल्लें वैयक्तीक की आतां सुद्दां हे झेडपी इलेक्शन वा फुडली खंयची जाता ती शक्यतो कोएलिशन करून अलायन्स करून आमी लढपाक जाय. कित्याक आयज प्रत्येक जाण मेळटा तो आमकां कितें सांगता, अरे तुमी सगळे मेळपा जाय, ऑपोजिशन युनायट जाल्यारूच बीजेपीक फायट करपा जाता. हे फीडबॅक आमी पार्टी कडेन पावयल्ले, म्हाजे तरी विचार हांवें वैयक्तीक पावयल्ले. पूण म्हाका दिसता पार्टीची जी नॅशनल हे आसा आम आदमी पार्टीची पॉलिसी, ज्या जाग्यार पंजाब वा दिल्ली थंय तांकां प्रायोरिटी आसा आनी ताका लागून हांगा काँग्रेस सारके पक्षा कडेन तांकां सहयोग करपाक एकाद्री शक्य जायना. पूण ताका लागून आमी गोंयचें हित नजरे मुखार दवरून कितें तरी खंय तरी सुरवात जावपा जाय, बीजेपीक खंय तरी मार बसपा जाय. हेका लागून म्हाका दिसता म्हाका अशें दिसलें की हांवें आम आदमी पक्षान आतां रावून हें जावपाचें ना आनी आज काँग्रेस जेन्ना ट्राय करतालो वा बाकीचे पक्ष अलायन्साक, आम आदमी पक्षान ते न्हयकारले. पूण म्हाका दिसलें तें खंय तरी जावपा जाय म्हणून हांव हें पळयतालो. आनी आतां जेन्ना लास्ट सगळें जालें, झेडपीचे अरेंजमेंट्स जाल्यो, झेडपीचे नॉमिनेशन जाली, त्या वेळारूय म्हाका कॅन्डिडेट सिलेक्शनाच्या बाबतीन वा बाकीचे जे तांचे वेगळ्या वेगळ्या तरेचो जो प्रचाराची जी दिशा आसा ती मातशी म्हाका आवडूना. तातूंत हांवूय चड सहभागी जावना, कित्याक जाणीवपूर्वक जावना, कित्याक हांगा लोकल आमच्या लिडरांक कांय स्थान ना अशें म्हाका दिसता. आनी डिसिजन मेकींग हें खूब वयल्यान जाता, केन्ना केन्नाय दुसरे आमचे कोणाचें आयकयना. आनी ताका लागून हांवें निर्णय घेतलो की आज जर कितें चेंज जावपा जाय जाल्यार झेडपी इलेक्शनाच्या मार्फत जर कितें तरी सुरवात जाता जाल्यार हीच योग्य वेळ आसा की आमी सगळ्यांनी बरोबर रावपा जाय आनी बीजेपीक टक्कर दिवपा जाय. आतां फुडें कितें जातलें हांव नकळो, पूण खास करून हांवें पक्ष सोडला आनीक तांकांय कळयलां. आनी त्याच बरोबर म्हाजे सगळे फ्रेंड एक्चुअली कोणूच म्हाजो आम आदमी पक्षानूय आमचो दुश्मन असो कोणूच ना. सगळ्यांचे म्हाजे कडेन बरे रिलेशन आसा. प्रेसिडेंट अमित पालेकर म्हणा वा आमदार म्हणा वा बाकीचे आमची फूल टीम, कोणा कडनूच म्हाजें हें ना. पूण ओवरऑल एज अ पार्टी म्हाका दिसलें की गोंयचे हिता खातीर म्हाका दिसता हांवें प्रायोरिटी दिवपा जाय आनी त्या दृश्टीन हांवें हो निर्णय घेतला. आनी हांव आयच्यान प्रचाराकूय काँग्रेस उमेदवारांच्या प्रचाराक सपोर्ट करतलो वा काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्ड जी अलायन्स जी गोंयांत जाल्या, जी बीजेपीक टक्कर दिता, तांच्या बरोबर हांव वावुरतलो. आनी खास करून आमची सेंट लॉरेन्स आसा आनी सांता क्रूज आसा, ह्यो ज्यो कॉन्स्टिट्युएन्सी आमच्या सांतांद्रे मतदारसंघात पडटा, त्याच बरोबर कुशीच्यो खोर्ली म्हणा वा चिंबल वा बाकीच्यो ज्यो आसा तालिगांव, प्रामुख्यान तिसवाडी म्हालांतल्यो, थंय म्हाका शक्य तितलो हांव वेळ दितलो आनी बीजेपीक बरोवपाचो प्रयत्न करतलो. तर आमी पयलें जेन्ना पळय अरविंद केजरीवाल गोंयान येयले हय आनी गोंयान तेन्ना ताणें डिसायड केलें की अलायन्स जावचें ना. हय अलायन्स म्हणजे आमी एकलेच वयतले म्हणून तेन्ना जायत्या जाणांनी रेजिग्नेशनूय दिलें. हय आतां हें एक आनीक तुजें रेजिग्नेशन, तर ह्या फुडें तुका दिसता आनीक लोक भायर सरतले, मेंबर भायर सरतले ह्या पार्टीन? शक्यता नाकारपाक जायना, पूण आमी आम आदमी पार्टीचे जे मुखेल आसा अरविंद केजरीवाल, ते येवचे पयलीं आमी हें डिस्कशन केल्लें आनी आमचे विचार तांचे कडेन पावोवपाची आमी प्रेसिडेंटाकूय विनवणी केल्ली की आमी कोएलिशन करुया शक्यतो आनी फेवरेबली काँग्रेस, गोवा फॉरवर्ड आनी आम आदमी पार्टी, कित्याक इंडिया अलायन्स तशें आशिल्लें त्या वेळार आरजीय थंय नाशिल्ली. सो हे विचार पावयल्याय दिसता प्रेसिडेंटान. पूण जेन्ना अरविंद केजरीवाल हांगा आयले तेणी सरळ स्टेटमेंट केलें बेधडक की आमी एकला चलोरे आसतले आनी आमी हांगा आमच्या बळाचेर 50 सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन झेडपी इलेक्शनूय लडयतले आनी फुडें उरतले. सो हेजेर खूब फावटी आमी परत एकदां विचार केलो, आमी सांगलें, पूण म्हाका दिसता ओवरऑल ते शक्य जालें ना ह्या पार्टीन. आनी ताका लागून हांवें विचार केलो की जर आमच्या मना विरुद्ध जर अश्यो थोड्यो गोश्टी जातात जाल्यार सध्या तरी पार्टीन रावून काय हें ना. आय हॅव लेफ्ट द पार्टी सध्या.
तर आता तुवें म्हणलें पळय काँग्रेस हय. आनी गोवा फॉरवर्डाचे अलायन्साक तूं सपोर्ट करतलो म्हणून हय. आमी ह्या फ्युचरान तूं इदर काँग्रेस वो गोवा फॉरवर्डान तूं जॉयन जातलो हें कितें आहा कितें मनान अजून हांवें ते कांय विचार करून आज प्रायोरिटी आसा बीजेपी खरोवपाची आनी बीजेपी खरोवपाक जाय जाल्यार खंयचे तरी आमचे जे बाकी कडेन खंयी बरे उमेदवार आसा काँग्रेसीच आसूं गोवा फॉरवर्ड आसूं इन्क्लुडींग समटायम्स खंय तरी आम आदमीचे बरे आसपाक शकता तांकां म्हाका दिसता आज आमी प्रायोरिटी दिवपा जाय आनी ते मुखार सरपा जाय आनी ताका हांवें अजून खंयच्याच पक्षान जॉयन जावपाचें वा म्हाका खंयच्याय पक्षाची ऑफरूय येवना आनी हांवें एडवान्स ऑफर घेवनूय रिजिग्नेशन दिवना आनी म्हाजें तशें फुडें कांय प्लॅनूय ना म्हाका आज सद्या बीजेपी खरोवपाक जाय आनी सगळ्यात समर्थ पक्ष असो काँग्रेस पक्ष तेणी ट्राय केल्या आनी म्हाका तांणी सिन्सियरली ट्राय केली अलायन्स करपाची आनी त्या दृश्टीन म्हाका तें आवडलें म्हणून हांव आज मेनली जे काँग्रेस जे अलायन्साचे उमेदवार आसा तांकां हांव सपोर्टाक मुखार सरला पूण आतां आमी काँग्रेसीचें पळयता आतां तूं काँग्रेसीचें म्हणटा पळय तेणी ट्राय केली अलायन्स करपाचें बरें आहा पूण तेंच्याच मदें तेंच्याच वर्कर्स आहा जायते ऑर्गनायझेशन नाबिली हय. जालें मोर्ची जालें दारगल जालें थिंगा ते नाराजी व्यक्त करता की तेंच्या आयकनासतना कॅन्डिडेट बसयलो तर तुमचे मागीर समज तर बाय चान्स तुमी जॉयन जावपाक सोदले काँग्रेसाक मागीर कितें जातलें तुजें समज तुमचें तो थिंगा पडना जाल्यार मागीर पळय पॉलिटिकली हांवें आतां सांगलां हांव आजून काँग्रेसीनूय जॉयन जावना म्हणजे म्हाका तशी ऑफरूय येवना आनी हांवेंनूय कोणाक अप्रोच करूना आतां सद्या आमचो प्रायोरिटी आशिल्लो तो झेडपी जे आमचे कॅन्डिडेट आसा तांकां निवडून हाडपाचो आनी डिस्कंटेंट हो जाताच आतां उमेदवार निवडटकूच प्रत्येक ग्रूप आसता प्रत्येकाक हें जाता खंय तरी मार्ग घेवचे अलायन्स जालें म्हणटकूच खंय तरी कॉम्प्रोमायज हो करचोच पडटलो आनी ताका सोल्युशनूय आसात वेगवेगळी सोल्युशन चर्चेनूच जाता ते डिस्कशन जर जालें जाल्यार सगळे प्रश्न सॉल्व जातले अशें म्हाका दिसता आनी थोडे कोणे तरी माघार घेवची पडटली कोणे तरी हें करचें पडटलें पूण फुडलें हांव म्हणजे तूं जसं म्हणटा फुडली इलेक्शनाचे हांव अजून कांय उलयकी ना कित्याक आज सद्या जी गरज आसा जी बजबजपुरी जी जाल्या बीजेपीच्या मार्फत ताका सणसणीत रिप्लाय दिवं जाय म्हणजे झेडपीन इलेक्शन जिखले म्हणून कितें तरी बीजेपी हरतली अशी ना पूण एक लोकांची जी संवेदना आसा लोक जे बेजारल्या ते पावोवपाक जाय आख्ख्या देशांत पावपाक जाय जाल्यार झेडपी इलेक्शन इज द बेस्ट ऑपॉर्च्युनिटी आज सद्या तो तुमी म्हणटा पळय झेडपी इलेक्शनाचो बेस्ट पूण आमी पळयता आमी जी दृश्टी पळयता पळय ती 2027 आनी 7 आंध्रे तर म्हणलें जाल्यार तूं एकलो उमेदवार आहा की त्या MLAच्या इलेक्शनाक तुमी बसपाचें आहा म्हणून हांव दोनदा रावला हय तूं रावलेलो आहा पूण तूं ह्या इलेक्शनाक तुमची ह्या पूण मागीर कितें जातलें समज 2027 तेन्ना तो प्रश्न हांवें तो अजून विचार हांवें अजून कांयच प्लॅनिंग करूना ते कशें जातलें आमी नकळो आनी जशें हांवें म्हटलें की कोणाक तरी फुडें फाटीं सरचें पडटलें तें डिस्कशन जातलें तेका हांव अजून तरी सद्या हांवें तेचेर विचार करूना आमकां आयची प्रायोरिटी ही आसा भविश्यान कितेंय जावपाक शकता केन्ना केन्नाय मतदारसंघाची विभागणी जावपाक शकता तें ऑलरेडी समथींग इन पायपलायन मतदारसंघ पुनर्रचना जावपाक शकता कितेंय जावपाक शकता सो आज आनी एखाद्या रिजर्वेशनाचे इश्यू येवपाक शकता सो आय कॅनॉट प्लॅन फॉर दॅट आतां झेडपी कितले जाणांनी प्लॅन केल्ले आपूण रावतलो पूण जशें रिजर्वेशन आयलें सगळ्यांचे प्लॅन हें जाले ताचेर उदक पडलें सो म्हाका दिसना पूण काम करप हें म्हत्वाचें लोकांचे इश्यू घेवप हें म्हत्वाचें खंय तरी पॉलिटिकली एक ते पॉलिटिकल स्तराचेर पावप हें म्हत्वाचें खंयचे तरी पक्षा कडेन संबंदीत आसप हेंवूय म्हत्वाचें पूण आयज गोंयांनी कितले एक्टिविस्टूय आसा जे इंडिपेंडंट आसा जे पार्टी कडेन संबंदीत ना तेवूय आपलें काम करतात आनी पार्टी जायच अशी ना कोणाकूय काम करपाक पॉलिटिकली काम करपाक जाता पॉलिटिकल पार्टीनूय रावन काम करता विदावट पॉलिटिकल पार्टी जाता सो तुमकां आतां जेन्ना रेजिग्नेशन तुमी दिलें तर तुमकां फोन बी येता तेंच्या लिडरशिपी की पोत्तून घेवपाक फोन येता कित्याक पळय हांवें जशें सांगलें म्हाजे कोणा कडेनूच वायट संबंद नाशिल्ले पार्टीन ह्या आमच्या आनी ऑलरेडी म्हाका कितलेशेच फोन कॉल येतात पूण हांव सद्या मातसो बाकीच्या एका कामान गुंतलेलो पूण हांवें कोणाकूय रिस्पॉन्ड करूना आनी ह्या वेळार रिस्पॉन्ड करपूय बरें ना आय नो म्हाजे खूब फ्रेंड दे आर कन्सर्न तांकांय खूब वायट दिसलें आसतलें तांचे बरोबर हांवें भरपूर काम केलां पूण इट्स व्हेरी डिफिकल्ट म्हाकाच तें पेनफूल डिसिजन आय टूक मेनी डेज हे सगळे आनी कशी परिस्थिती आसता हाजेरूय लक्ष आशिल्लें म्हाजें कोएलिशन कशें जाता कोणाचें जाता खंयच्यो पार्टी मेळटा हाजेरूय म्हाजें लक्ष आशिल्लें पूण एका वटेन सदांच दिसतालें ना हांव आसा पक्षांत हांवें रावपा जाय पूण एक पॉयंट येता केन्ना तरी खंय तरी लायफान की यू टू टेक सर्टन डिसिजन कितलेंय तें कठीण आसलें कितलेंय दुख्खद आसलें तरी तें घेवचें पडटा सो आय हॅव टू डू इट इफ
आनी कोणाकूय वायट दिसता, आय एम व्हेरी सॉरी फॉर दॅट, पूण तांकांय लागून. पूण इट इज व्हेरी डिफिकल्ट. पूण म्हाजी व्यक्तिगत रिलेशन कोणा कडेनूच पिड्ड्यार जावपा ना. हांवें पार्टी सोडली म्हणून त्या पार्टींतले म्हजे जे कोण फ्रेंड आसा ते म्हजे दुस्मान जावपा ना. सो यू विल स्टँड बाय द डिसिजन. आय एम फर्म ऑन माय, एकदा हांवें डिसिजन घेतले, आय एम फर्म ऑन इट. नाव आय हॅव सबमिटेड. सो आय थिंक देर इज नो मच डिस्कशन टू बी डन एट पार्टी लेवल. आता जेन्ना प्रेसाक बी अशें विचारता तेन्ना आय विल टेल, बट आय हॅव ऑलरेडी सेड दॅट म्हाजे पर्सनल रिजना लागून हांवें पार्टी सोडल्या. थँक्यू. थँक्यू.